Sirach. Chapter 9. Ostorio. तूं मोग कोत्ताय ते ओस्तोरेचेर कुन्नाती जावं नाकाय आनी तुका कशे पोरी दुखोवंक जाय तें तिका शिकोय नाकाय. तुका एके ओस्तोरेच्या हातांत घाली नाकाय, ती तुजेर सोपूर्णायेन आपलो ताबो दवरतली. एके शिंडुलके ओस्तोरेचो सांगात धरी नाकाय, ती तुका आपल्या फासाक घुस्पायतली. गावपी चलये बरोबर भोंव नाकाय, ती तुका फसयतली. एके सुंदर चलयेक पळेत राव नाकाय, तुमकां दोगांयूय एकूच खास्त फावो जावंक शकता. तुजें कालीज शिंदूल ओस्तोरेच्या हातांनी दिवं नाकाय, तुजे लागीं आसा तितलेंय तूं वगडायतलोय. शारांतल्या रस्त्यांनी भोंवतना लोक चलनात तसल्या एकसुरे रस्त्यांनी भोंव नाकाय. सुंदर ओस्तोऱ्यां कोडली तुजी नदर पयस काड. दुसऱ्यांच्या सुंदरांचेर तुजें मन दवरी नाकाय, कित्याक ओस्तोऱ्यांचे सुंदरायेक लागून जायत्यांची दुर्दशा जाल्या. वांसा उज्या भाशेन पेरवता लग्न जालोले ओस्तोरे वांगडा बसो नाकाय, वो तिच्या बरोबर सोरो पिवंक भाग घेवं नाकाय. तुजें कालीज तिका बळी पडून तुजें स्वताचें निरंतरण शेंडूं तुजी वांसा तुका त्रासांत घालतली. दुसऱ्या लोकां लागीं संबंद. पोन्न्या इश्ट्याक केन्नाच सांडी नाकाय, ताचो जागो घेवपा सारके नवे इश्ट तुका केन्नाच मेळचे नात. इश्टागोत सोऱ्या भाशेन तो पिकता तितलो तूं रुचीन पियेताय. पातक्याच्या येसा खातीर तूं कुन्नाती जायनाकाय, शेवटाक तें कशें सोंपतलें ती तुका खबर ना. देवाक मान दिनान त्या मनशाचे खुशालकायेन तूं खोशी जायनाकाय, हांगाच तांकां खास्त लागल्या शिवाय रावची ना म्हणून उगडास दवर. जिवेशी मारपाची तांक आसलोल्या मनशा सरशिलो पयस राव, आनी मोन्नाची भिरांत तुका भेसडायची ना. पूण तूं ताका लागीं सरलोच जाल्यार चोत्रायेन पावल घाल, घडयेक तो तुजो जीव काडीत. लिपलोल्या रातेरी मोदल्यान तूं चलताय म्हणून आनी तातूंत तूं सोंपेपणी पडूंक शकताय म्हणून जाणा जा. तुजे तांकी प्रमाणे तुज्यान जाता तितले बरे भाशेन तुज्या भोंवतणच्या लोकांक वळखून मोलावन आनी वंपून घे, आनी जाणवायेच्या मनशां कडल्यान बूद घे. हुशार मनशां लागीं उलोवप कर, भोव वत्या देवाचो कायदो तुज्या उलोवण्याचो विशय जावन दी. प्रमाणीक मनशां बरोबर तूं जेवणाच्या मेजार बस, आनी सर्वेस्पराची भक्ती तुजी वडवीक जावन दी. जशे परी हुशार हातींच्या वस्तू खातीर मोहिमा फावो जाता, तशीच एका फुडाराची जाणवाय ताच्या उतरांचेर कळून येता. अविचारी आनी बेजबाबदारपण उलोवप्याक गांवांत भियेतात, आनी कितेंय उलोवप्याची लोकांक वीट येता. देवाचें उतर.